गोयचे आदले मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर हांची जयंती गोंय तांकां आजून याद करता आनी अशें म्हाका दिसता खुबशे लोक अशे आसा जे म्हणटात ते जर आज आशिल्ले जाल्यार ते हें करता आशिल्ले ते करता आशिल्ले हे सगळे वेगळ्यो गजाली जाल्यो पूण आमी सद्या एका जाग्यार आसा जंय तांच्या नांवान स्मारक बांदिल्लें आसा आनी तांच्या वेगवेगळ्यो यादी हांगा आसात. सो आमी त्या यादी विशयी बी आनी तांचे विशयी उलोवपा खातीर मेळपाक आयिल्ले आसा. उत्पल पर्रीकर तांचे पूत, देव बरें करूं. नमस्कार. हे स्मारक खुबशे जाण जेणी हांगा येवना जे आमचे जे पळोवपी आसा तेंच्या खातीर हे स्मारक हांगा मिरामार सारके वेळेचेर बांदिल्ले आसा आनी कॉज ऑफ दीस की तांच्यो हांगा अंत्यसंस्कार ओके. सो दीस इज अ प्लेस जंय तांकां हाडून हय म्हणजे इट्स अ सॉलम प्लेस आमच्या खातीर. हांगा आयल्यार म्हणजे सगळ्यो यादी परत फ्लड बॅक जाता आनी खूब लोक तशेंच त्या हातून फिलिंगान गोंयचे आनी इवन देशांतले अनेक लोक हांवें पळयल्या म्हाका येवन हांगा मेळ्ळ्यात. म्हाका फोन सुद्दां करतात की आमकां मातशें तुका स्मारका कडेच मेळूंक जाय म्हणून मागीर खंय आसा तो मातसो यो अशें सुद्दां जालां. हांगा येवन ते प्रे इन देयर ओन वे आनी म्हाका मेळप हांगा करप अशें अनेकदां येयलां. मागीर पूर्ण देशांतले लोक हांगा येवन मेळूंक जाय म्हणून सांगता. हाव ऑफन यू कम हियर? हांव एक्चुली येता मदीं मदीं जेन्ना ते फक्त ह्या दिसा येता आसा शांत हातून कितें चिंतूंक जाय जाल्यार हांगा येवन रावप हो एक केन्ना जाता. बट ते प्रायवेट गजाली आसल्या खातीर त्यो डिस्क्लोज करप अशें म्हाका दिसना. ऑफिशियल फंक्शनाक येताच पूण एक हांगा येवन कितें तरी विचार करूंक जाय. जेन्ना दिसता की बाबा कितें करपाचो किंवा हांवें कितें फुडें स्टेप्स घेवंक जाय अशें मनान येता तेन्ना एक हांगा येवन विचार करपाक येता. ते पॉलिटिकल करियर आमी भितर वचून ते पळोवया बी ते हांगा तुमचे पॉलिटिकल करियरा विशीं नांव जेन्ना डिसायड करता हय हाव मच ऑफ इट यू थिंक की जर मनोहर पर्रीकर आपल्या बरोबर आशिल्ले बाबा आपल्या बरोबर आपले आशिल्ले जाल्यार ते हे डिसायड करता आशिल्ले हे करता आशिल्ले. सो ते एक्चुली प्रत्येक हाका विचार करचो पडटा. एस्पेशली ज्या स्टेटीन हांव सद्या आसा स्टेट म्हणजे म्हजे हे पॉलिटिकल वायज खंय म्हजें पोजिशन आसा त्या हातून म्हाका प्रत्येक डिसिजन घेतना तो विचार करचो पडटा. कित्याक जी पार्टी तांणी आपल्या कश्टान उबी केली हांव थंय सद्या ना पण तांचे विचार म्हजे कडेन जरूर आसात म्हणून तो एक प्रत्येक हाका कितेंय स्टेप घेतना ते कितें चिंतता आसतले हो करप स्वाभावीक आसा. इज ए बट नॅचरल. प्रत्येक हातून एक डायलेमा आसता कितें फुडें वतना तो एक खंय तरी सदांच येता. But is it also a reason why I think you are waiting for Bharatiya Janata Party to call you and join? तशें काय ना तशें हांवें ऑलरेडी सांगलां क्लियर केलां की कितें तांकां कश्टान सगळें मेळ्ळां आनी म्हाका ह्या फाटल्या अनुभवान अशें आयलां की म्हाकाय सुद्दां लोकां कडेन वचूनच मेळोवचें पडटलें. सो हांवें तें पयर सुद्दां क्लियर केलां. सो वन ऑफ द स्टेपींग स्टोन्स इज CCPन लोकांक ऑप्शन दिवप. सो दॅट आय एम व्हेरी क्लियर. So this CCP would be not BJP. कितें आसा ते लोक ठरयतले अशें हांवें चिंतून फुडें वचपाचें ठरयलां. मनोहर पर्रीकर जेन्ना आशिल्ले तो काळ वेगळो आशिल्लो तांणी सुरवात केली तो काळ वेगळो आशिल्लो आनी आतांचो काळ सद्या वेगळो आसा. तेन्ना भारतीय जनता पक्ष नॅशनलीच एक असो अल्टरनेट म्हणून आयिल्लो आसा आनी तुमी आतां आसा जंय ऑलरेडी भारतीय जनता पक्ष आसा आनी लोक म्हणटा की हेका अल्टरनेट सद्या गरज पडटली म्हणून. तें हांव विचार करना. एक बरें जें कितें चल्लां जर तें बरें दिसना ते बदलाव करपाक कितें स्टेप्स करूंक जाय ते झटपाचें सदांच तांचे कडल्यानूच शिकलां आनी तांकां पळयलां. सो ते पॉलिटिकली कितें करूंक जाय ते करंटली माय थॉट इज सिंपल. आय हॅव टू गो टू द पीपल. ते हांवें लास्ट टायम सुद्दां केल्लें. ह्या खेपे सुद्दां तसो फुडें वचप थारला. सो युअर अल्टिमेट थॉट इज की एक्झिस्टींग BJP आसा तातूंत करेक्शन करून आय वूड फिट इन ऑर यू वॉन्ट टू क्रिएट अनदर थिंग. सद्या एक स्टेप हे करप आसता. सो थॉट इज क्लियर. इंडिपेंडंटली वचून लोकां कडल्यान जें चल्लां ताच्या अगेन्स्ट फायट करप. सो 10 years डावन द लायन अशें चिंतून आमी फोटोय पळोवया हे थोडे हांगा खुबशे जाणांक कितें आसता. यू हॅव टू टेक 1 step at a time. त्या हातून आसा. सो ते हातून एक स्टेप घेवन फुडें वचप. सो ते खातीर एक बरें जें कितें चल्लां ताच्या अगेन्स्ट फायट करप. सो 10 years डावन द लायन अशें चिंतून आमी फोटोय पळोवया हे थोडे हांगा खुबशे जाणांक पळयनासतना
सो हांगा हे सगळे खुबशे पयलींचे फोटो ते माथानी साल्टना बरोबर सो ते म्हाका 2012 मे उपरांत काडिल्लो फोटो अरुण जेटली बरोबर आसा हो सामको पयलींचो म्हज्या आई बरोबर वो हो सामकोच पयलींचो हय आय थिंक दीस इज वन ऑफ द पिक्चर्स फ्यू पिक्चर्स तेंचे पिक्चर्स हांवें भायर दिले आसतले दिले. ते हे जाले पब्लीक तातूंतले जाले ते जनरली आमी प्रायवेट लायफ ते एक्टीव आसतना सुद्दां आनी इवन आतां ते आमी पब्लीक करनाशिल्ले ते भितरूच दवरून सो केन्ना अशी फॅमिली एक्सपोज तांच्या हाचेर हे दिसप किंवा तो वापरप असो आमी केन्ना करूंक ना सो म्हणून खूब प्रायवेट फोटो तुमकां पब्लिकली खूब कमी मेळटले हे हांगा आमचे आझाद मैदानाचेर होळी अमिताभ बच्चना बरोबर इफी टायमाचेर दिसता टायम वन ऑफ द अर्लियर इफीची टायमाचेर असेंब्ली शिगमो आसा आनी थंय हेंय बी आसा सांजावय आसा हय सो हे फोटो सो बेसिकली लोकां मदीं मिसळपाचो ऑपॉर्च्युनिटी इज टू टेक एवरी टायम सो दॅट ते फोटो चडशे तेच दाखोवन दितले फुडें सुद्दां वचून वीच इज युअर फेवरेट फोटो आज सकयल म्हणसर आसा न्ही आय लास्ट यू दॅट लास्ट खंयची बट दीस इज वेन आय थिंक ही गॉट इलेक्टेड फॉर दी CMची शपथ घेता आसतना सगळ्यान फर्स्ट 2012 म्हाका दिसता पिंक शर्ट घातलेलो सो तो आनी केन्ना आसतलो मे बी आफ्टर हे डिफेन्स मिनिस्टर डिफेन्स मिनिस्टर तेवटेन ती लायनीन उबे राव तांची एक हें आशिल्लें न्ही एवरी इलेक्शन ते स्वता हय सकाळीं सगळ्यांत पयलीं 7 वचून वोट करप पूण लायनीन उबे रावप मासून द्या मोरी हय हय सेम तातूंत वचून ओके सो दीज आवर हे तेंचे एज डिफेन्स मिनिस्टर आसा आनी म्हाका दिसता अशें एका सोल्जराची फॅमिली विजीट करतना आफ्टर ही म्हणजे सॅक्रिफायस इज लायफ हां तेजे घरा कडेन ताच्या घरा कडेन वन ऑफ द हार्डेस्ट जॉब एज अ डिफेन्स मिनिस्टर वॉज दॅट म्हणजे आय हॅव सीन हिम अपसेट मागीर कळटालें की दॅट इज बिकॉज ही हॅड टू विजीट अ फॅमिली ऑफ अ फॉलन सोल्जर ओके दॅट वॉज टेकिंग इट्स टोल ऑन हिम कित्याक ते इट्स नॉट इजी इमोशनली कित्याक धाकटी भुरगीं आसता म्हाका अजून एक कर्नल राय ही एक्चुली वेंट टू आस्क फॉर द सरेंडर ऑफ द टेररिस्ट कर्नल आशिल्लो आनी सरेंडर मागपाक गेलो तेन्ना सडनली द टेररिस्ट चेंज हिज मायंड एंड ही फायर्ड सो ही हॅड गॉन विदावट वेपन अजून म्हाका त्या फॅमिलीचें नांव बी याद आसा बिकॉज ही वॉज व्हेरी अपसेट कित्याक ह्या तरेन जालो म्हणून बिट्रेयलान सरेंडर मागपाक जेन्ना वता पळय ते टेररिस्टाक कॉन्फिडन्स दिवपाक ही वेंट विदावट वेपन की हांव तुका मारचो ना हय सो म्हणजे कशे कितले ब्रेव आसता इंडियन आर्मीचे ऑफिसर्स ते एक्चुअल पळोवपाक तांकां मेळ्ळे आनी जे अशे जे हे जाताले मार्टरडम तातूंत जे फॅमिलींचे मागीर ल्हान भुरगीं बी आसता पळय दॅट वॉज टेकिंग इट्स टोल आय कूड सी इट सो वन ऑफ द हार्डेस्ट जॉब एज अ डिफेन्स मिनिस्टर वॉज दॅट विजिटींग एंड कंडोलन्स विजीट करप ऑफ अ फॉलन सोल्जर वॉज व्हेरी हार्ड यूज टू डिस्कस बॅक होम ना म्हणजे आय कूड फील ज्या दिसा डावन आसा पळय तेन्ना कळ्ळें आनी ते न्यूजान येताले न्ही पूण कर्नल म्हाका नांव कशें याद आसा कित्याक ते इन्सिडंट जाला आनी वॉज व्हेरी अपसेट डेट ही हॅज एक्सप्रेस तेन्ना हे अशें SOP चेंज जावंक जाय बी म्हणून यू कॅनॉट लूज युअर ऑफिसर्स इन सोल्जर्स बिकॉज बाय यू आर ट्रस्टींग अ टेररिस्ट कळ्ळें न्ही सो SOP चेंज जावंक जाय हे टॉक्ड अबावट इट विथ मी म्हणून म्हाका नांवूय याद आसा ऑफिसराचें बिकॉज ही वॉज व्हेरी अपसेट दॅट डे की अशें जालें की ही ट्रस्ट दवरून वेपन न घेता ताचो टू एफेक्ट सरेंडर फ्रॉम अ टेररिस्ट हेड गॉन अहेड ब्रेवरी पळय कळ्ळें न्ही देर इज ऑलवेज अ चान्स हो सुसायड हेय आसता कळ्ळें न्ही फिदायींग म्हणटात तसो सो तरी सुद्दां टू एफेक्ट हे म्हणून ही वॉज अपसेट की SOP शूड बी चेंज की ना तूं वेपन घेवन आयला यू हॅव टू बी हे एलिमिनेटेड यू डोंट पण आर्मी हॅज इट्स विनींग हार्ट्स म्हणून ती पॉलिसी आशिल्ली बट दॅट ही गेव अ थॉट आनी ती वॉज अपसेट बिकॉज ही एक्सप्रेस इट विथ मी टू द पॉयंट दॅट आय रिमेंबर द नेम ऑफ द ऑफिसर हांगा दीस इज पेंजीम हय हे म्हाका दिसता डिफेन्स मिनिस्टर जाल्ले ते विनींग डे म्हणजे कावंटींग डे
आनी तो शपतविधी घेतना पिंक कसो शर्ट आशिल्लो वो शपथविधी फर्स्ट टायम आउटसायड राजभवन शपथविधी जाल्लो ते हय सो दीस वॉज कावंटींग डे ह्या गाडयेर बी बसून आनी दीस वॉज शपतविधी फूल कांपाल जाल्लो तो इफ आय एम नॉट रॉंग येस कांपाल जाल्लो हय आनी ओपन जीपीचेर खंयच्याच हातून हांवें एक पयलें तुमी कोणूच दिश्टी पडनाशिल्ले आमी मुद्दाम पयस रावताले इट वॉज हीज पॉलिसी हां की फॅमिली अशी पॉलिटिकल हातून इनवॉल्व जावची ना कित्याक अनेक हे आसा कारणां इवन वेन डिफेन्स मिनिस्टर आसतना म्हाका अनेक फोन येताले ते कशे येता एज इफ दे वॉन्ट टू डू बिजनेस विथ मी हां आनी मागीर हळूच सांगताले आमचो कितें तरी प्रोजेक्ट आसा तुमचे हेल्प जाय तुका सो नो म्हणजे स्ट्रिक्ट हे आमचे हे की कीप अवे कीप अवे सो वी यूज टू फॉलो दॅट बट ते जेन्ना आतां ते रेअर जालां दिसना नाव थिंग्स आर मिक्स इनफॅक्ट हांव जे माई करपाक सोदता पॉलिटिकान ते इनफॅक्ट फॅमिली राज म्हणून कितें तरी म्हज्या अगेन्स्ट वापरपाक पळयता सद्या हय बट ते यू डोंट फिट इन टू दॅट फॅमिली नॉट एट ऑल आय एम स्ट्रगलिंग बिकॉज ऑफ दॅट सो ते दॅट इज बट हॅड यू गॉट अ टिकेट देन आनी बीजेपीची देन यू वूड हॅव फॉलन इन टू दॅट फॅमिली राज नॉट रियली म्हणजे Why they would have given you as a political son? पाहिली जाल्यार सी इट इज ऑलवेज अ मिक्स आहे अशें न्ही की यू आर लायक डिटॅच फ्रॉम द पार्टी कळ्ळें यू हॅव वर्कड विथ दीस पीपल न्ही सो तशी यू कॅनॉट लायक तशें जायना बट वेन ही वॉज देर वी नेवर सो नाव वेन दे कॉल सिद्धेश नायक तेजे फॅमिली राज चल्याक दिले सो डू यू बिलीव का ही हॅज अर्न दॅट सिद्धेश सी सिद्धेश हॅज आय सीन हिम वर्क इन द पार्टी सो पर्टिक्युलर केस हांव डोंट वॉन्ट टू हायलायट कित्याक तो तसो पयलींच्यान हांवें पळयला सो वाय शूड आय से एनीथींग कळ्ळें ही हॅज ऑल्सो पण बाबाची पॉलिसी वेन ही वॉज अलायव की नो एक्सप्लिसीट आहे की ना यू डोंट इवन अटेम्प्ट बट यू आर वर्किंग फॉर द पार्टी यू आर पार्ट ऑफ बीजेपी आशिल्लो एज अ नॉर्मल बट स्टे आउटसायड एंड डू इट ओके अशें न्ही की तूं एक्टिवली फुडें वचून हे जेन्ना शपथविधी जाली तेन्ना दिसता म्हाका हय ते अडवाणी जी बी येयल्ले हां तेन्ना सो वॉट वॉज युअर फिलींग हाऊ ओल्ड यू आर देन जेन्ना ते फर्स्ट टायम अमेरिकेच्यान आयिल्लो हां म्हणजे वेन आय केम बॅक तेन्ना दॅट हे सबंदी यात्रा चालू आशिल्ली परिवर्तन हय हय आनी हांव अमेरिकेच्यान तेन्नाच आफ्टर 9 years आय हॅड डिसायडेड टू शिफ्ट बॅक टू इंडिया सो हांव तेन्ना आयिल्लो सो हांव येवन घरा कडेन घर सुद्दां म्हजें रेडी नाशिल्लें एन्ड तोय ही वॉज बिजी इन दॅट यात्रा सो तेन्नाच हांव पाविल्लो आनी रोखडेंच इलेक्शन जालें हां सो तेन्ना 2012 सो पण पयलींच्यो सगळ्यो यादी आसा बट ही वॉज देन वन्स अ मिनिस्टर तेज्या चीफ मिनिस्टर जावन गेल्ले ते सेकंड टायम फूल फ्लेज चीफ मिनिस्टर जाल्ले फ्लेज फर्स्ट टायम तेन्ना सो तुम यू आर देर फॉर दीस सेरेमनी स्वेरिंग ह्या सायडीन आसा आय एम सिटींग हियर हां हे वटेन हय कोण कोण वळखीचे दिसता थोडे ओके सो ओके आनी हे मोदीजी आयिल्ले तेन्ना मे बी ड्युरींग 14-13 आसताले हय देर वॉज अ रॅली इन मेर्शेस द फर्स्ट एवर रॅली आनी दॅट टायम ऑर नॅशनल एक्झिक्युटिव्ह हां ओके सो दीस वॉज सगळ्या पणजे मोस्ट पणजेकारूच दिश्टी पडटा हे सगळे पणजेचे कार्यकर्ते आनी इव्हेंट्स रन फॉर युनिटी हय ही वॉज नॉट व्हेरी हेल्थ फ्रीक फिटनेस नेवर गॉट टायम वॉट एवर टायम वॉज इन वर्क ओके सो तातूंतल्यान टायम काडून फिटनेस बी हे करप तो इट वॉजंट वर्क वॉज फिटनेस सो मे बी इट टूक इट्स टोल ओन टोल ऑन इट बट दॅट वॉज माय वर्क फ्रॉम अर्ली मॉर्निंग 5:30 टू लेट नायट 12 o'clock दॅट वॉज रेग्युलर रातचे 12-1 म्हणसर हय जातालें काम म्हणजे भायर उरतालो इन गोईंग अक्रॉस इवन बंगल्याचेर कोण आसतालें अशें करता सो दॅट वॉज रुटीन इवन संडे सो सो वॉट इज युअर मेमरी तांचे कडेन ती एक गॅट्स बी आशिल्ली ब्लू कलर यू ती हांव अमेरिकेक एक्चुली शिकतना हांव काम करतालो सॅन होजे एंड वेन एवर ही हॅज विजिटेड मी वी यूज टू गो टू गोल्डन गेट ब्रीज
इट वॉज एज इफ अ पिलग्रिमेज. Okay. आम्ही त्या ब्रिजाचेर वचून चलत सुद्दां क्रॉस केला. हां कळ्ळें. आनी तो ब्रीज पळोवन हे हांगा ब्रीज अशें बांदप हें तेन्नाच्यान थिंकींग. ओके सो दॅट म्हणजे इवन लास्ट पर्यंत अटल सेतू किंवा हो जुवारीचो ब्रीज वचून पळयला, इन्स्पेक्ट केला. हां सो थंयच्यान तें थिंकींग आशिल्लें की अशें केबल गोंयांत स्टेट अशें इन्फ्रास्ट्रक्चर गोंयान येवंक जाय. सो ते खंय तरी मागीर 210 म्हणून इंटरस्टेट आसा लॉस एंजल्स. इट इज ऑल 30 miles एलिवेटेड. हां सो आतां थंय हांगा वेर्णा बी एलिवेटेड केला पळय फूल हय. टू द ब्रीज. सो थंयच्यान ती आयडिया की इट शूड बी एलिवेटेड सो दॅट विलेजीस आर नॉट डिस्टर्ब. ओके वयल्यान हय वतले. वयल्यान कित्याक थंय तशें केल्लें. सो ही खंय वता थंय कितें तरी पळोवन ती आयडिया घेवप, ती डिस्कस करप, ती कशी तरी इम्प्लिमेंट करप हय वॉज इज मे बी पॅशन म्हणपाक येता. ओके सो दीस वॉज विथ ओके दीस वॉज वन आयकॉनिक. आमचे राज तिलक, नंदेश कांबळे फोटो जर्नलिस्टांनीच काडला. गणेश शेटकर, समीराचे पयले असोसिएशन आसा पळय तांचो तेंचे एक्झिबिशन. ओके ओके. ते दर म्हणजे आतां ते परमनंट हांगा केला उमेश पण तांणी पयलीं दर वर्सा कॉन्ट्रिब्यूट करतात. सो वॉट वॉज द स्ट्रॉंग वर्ल्ड ऑफ हीच म्हणजे आतां बारीकशें हांवें पळयलें की फावंटेनस सारके एरियाज आसा पळय न्ही तातूंत BJP गाय गोईंग दे फॉर ऑबियस रिजन्स आनी थंय वचून ताणें मतां घेवप आनी स्पेशली वेर क्रिश्चन पॉप्युलेशन इज दॅट वेरी ही बिल्ड ट्रस्ट ओवर द इयर्स. मळ्यान आशिल्लो तसो बरो स्ट्रॉंग वर्ड पण फावंटेनस सुद्दां ही लोकां कडेन इंटरेक्ट जावन ट्रस्ट जालो. ते पयल्या खेपे मेळून नासतली पण स्लोली हेज इंटरेक्टेड विथ एवरी वन. ओके आणि म्हणून आज सुद्दां तांच्यो हे याद काडटा खुबशे जाण. तर ते हाच्या खातीर काडटा. हांव फाटींच आमोण्या गेल्लो. कोणें तरी म्हजोच बरोबर आसता ताणें सांगलें की आपणें तुज्या खातीर कितें देवा कडेन मागिल्लें त्या देवळान थंय वचूंकूच जाय. सो हांव गेलो बरोबर, पांयां बी पडले आनी भायर एक टी स्टॉल म्हणजे टी हें आसा स्टोर. सो आमी वचून थंय बसले च्या पिवपाक. तो ओनर भितरल्यान धांवून आयलो, भाई हांगाच बसतलो म्हणून. म्हणजे इट वॉज बट नॅचरल. ते लोकेशन अशें आशिल्लें की हांवूय थंयच बसपाचो. म्हाका अशे खूब इन्सिडंट. काणकोण गेल्यार जाल्यार खंयच्याय घरान गेलो, घरान एकूच खुर्ची आसा कदेल, पण थंय बसल्यार तो सांगता भाई हांगा येवन बसला म्हणून. तो खंय खंय पावूंक ना गोंयान हें म्हाका हांवूच अजाप जाता केन्नाय. म्हाका लोक खंय खूब कडेन आपयतात. आजोबा देवस्थान म्हणून हांगा मोल्या थंय आसा, थंय ताच्या वर्धापन दिनाक सुद्दां हांव गेला. ओके कित्याक भाई येता तेंची पयलीं पासून सो तशें हांवूय ते आपयता मागीर हांव वता मुद्दाम. म्हजें कनेक्ट इज ओन्ली दॅट ही इज टू कम दॅट. संबंध खूब बरे आसता प्रत्येका कडेन. प्रत्येक हातून एस्पेशली हिंटरलँड्स ऑफ गोवा. आनी ही वॉज अ बॅड पेंटर. ते कोणें सांगलां आसतलें राव म्हणून पोज करपाक. दीस वॉज कंस्ट्रक्शन ऑफ हें अटल सेतू. ना हो तो हे सालिगांवचो हे दिसता प्लांट. लुकींग एट द रूफ. अच्छा हां अशें दिसता म्हाका. प्लांटाचें. इदर प्लांट ऑर सम ब्रिजाचो करपाक डेकोरेट. हे आमचे सगळे फोटो जर्नलिस्ट. ओके सो हियर योगा डे. few days where you get time to this is my not favorite part. So a favorite picture विचारला ते खूब आसा सांगपाक डिफिकल्ट पण this is certainly not one of the difficult times in my life म्हणपाक येता. जेन्ना तांकां you was diagnosed. And I went through it twice because even my mother had suffered from cancer. So when I was 20 and when I was 40 he had to go through it. So these pictures are saddest. More saddest. So हांगा येयलो फास्ट होता. Okay, we'll do that now also. Let's not discuss. नेवीचे बी हे नेवीचे. थंय सुद्दां बिईंग अ टेक्नोक्रेट इंजिनियर आमी फर्स्ट एरो इंडिया शो जाल्लो बँगलोर. सो ही कॉल्ड मी ओके तूं यो म्हणून. सो आय वेंट फ्रॉम गोवा
हां आणि वी मेट देर आणि वी विजिटेड डिफरंट स्टॉल्स आणि GTREचो स्टॉल आशिल्लो ते कावेरी इंजीन ताचो मॉकअप 3D सेक्शन कट करून आशिल्लें सो वी स्टार्टेड डिस्कसींग द बायपास रेशियो आनी कितले प्रेशर बिल्टअप जाता ही जो हायड्रॉलिक्स आमची फॅक्टरी आसा सो ऑल द प्रेशर बिल्टअप कितलो थ्रस्ट सो तो सायंटिस्ट आशिल्लो तो कन्फ्यूज जालो हे कोण पयल्या फाटी पॉलिटिशियन पळयलो वी वॉज टॉकिंग ऑफ अ बायपास रेशियो ऑफ अ टर्बो जेट इंजीन सो पूण तोय हे जालो मागीर ताका कळ्ळें की हांकां कितें तरी कळना नॉलेज आसा म्हणून नॉलेज आसा म्हणून म्हाका मुद्दाम आपयलेलो आनी मागीर हे सगळे अशे बारीक बारीक टॅक्निकल हे डिस्कस करप सायंटिस्टां कडेन आनी म्हणून आय थिंक खुबशे डिसिजन्स ही कूड टेक इन एज अ डिफेन्स मिनिस्टर दीस इज दी आयकॉनिक आयकॉनिक सामको फोटोग्राफ हांगा भितर ते स्मारक केल्लें ताणें दीस इज एअर कंडिशन ऑल द डे दीस इज ओपन ऑल द टायम ओपन पण हो सेक्शन म्हाका दिसता ते फक्त ओन्ली हाका ओपन करता पण आतां समज लोक आयले आनी पळोवपाचें तांकां वयर वयर फक्त फोटोग्राफ्स म्हणसर पळोवन आनी हांगाच वचून हांवें ते चॅक तेजे आय थिंक GSIDC इज इन चार्ज सो ते ओपन करता काय खबर ना हां बट मोस्टली पीपल गो टील द स्टॅच्यू सो दीस इज अ प्लेस वेर ही वॉज लेट टू रेस्ट हय वेल्यान तें थंयच्यान हांगा पळोवपाक दीस इज वेरी पिसफूल So back to now the current affairs. We heard few of your interviews, हय and now when today we are actually covering the fire incident at nightclub. And the actual question प्रत्येक जण विचारता दोन क्वेश्चन विचारता म्हणजे आतां लोकांचे थोड्या लोकांचे बाई आशिल्ले जाल्यार कितें करपाचें बरोबर दॅट यू आन्सर फर्स्ट. ना म्हणजे हांव कितें करूंक जाय म्हाका दिसता तें सांगता आनी ऑब्वियसली म्हजें तांचे जे तांकां पळयलां तातूंतल्यान मे बी यू वूड हॅव डन द सेम थिंग कळ्ळें न्ही सी आमी माय सिंपथीज काल हांवें ऑर्डनपाच्या हाचेर ती मिसेस जोशी तिका उलयतना पळयली शी हॅज लॉस्ट हर हजबंड सिस्टर हॅज 2 kids शी हॅज 2 kids शी इज अ हाऊस वायफ म्हणजे हे सिच्युएशन आय हॅव अ 4-year-old सन हे पळयलें म्हणजे आंग शिरशिरपाचें आयकून कळ्ळें हें कोणाकूच दिसता म्हणजे सिंपथीज आनी कंडोलन्सीस दिवप ते हांवूय दिता इज एट वन थिंग बट वी हॅव टू गिव हर जस्टीस ऑल्सो आनी इफ मे बी म्हणजे म्हज्या विचारान अशें आसा आनी आय वील रिक्वेस्ट चीफ मिनिस्टर दॅट कळ्ळें आनी मे बी इफ माय फादर वॉज देर यू वूड हॅव डन दॅट हे लुथरा हांकां खंयचो चार्जीस लायतले कल्पेबल होमिसायड नॉट अमाउंटींग टू मर्डर हांव म्हणटा हे सगळे गोवोरमेंटाचे जे कोण कल्पेबल आसा पळय तांकांय तेच चार्जीस लाय बियर सस्पेन्शन कितें कोर्ट ऑफ हे आनी मॅजिस्ट्रेट इन्क्वायरी म्हूण तांकांय त्याच हातून लाय तांकां कित्याक आसा ते कल्पेबल होमिसायड बिकॉज दे बिल्ट अ स्ट्रक्चर इल्लिगली फक्त एक्सिडंट न्हय तो बिकॉज द स्ट्रक्चर वॉज इल्लिगल नो फायर सेफ्टी नथींग वॉज देर इट इज कल्पेबल होमिसायड सो ऑफिसर्स हू इज एट पोजिशन ऑफ पावर कळ्ळें न्ही इज मोर कल्पेबल देन दॅट बिजनेस ओनर म्हणजे बिजनेस ओनर डीड इट आउट ऑफ ग्रीड आनी कितें केलें सो दे आर मोर कल्पेबल सो इफ माय फादर वॉज देर ऑर म्हाका दिसता नोईंग एंड लर्निंग फ्रॉम हिम आय थिंक नाव चीफ मिनिस्टरान तांचेरूय ते चार्जीस लावचे कल्पेबल होमिसायड कळ्ळें 25 लोक म्हणल्यार एवरी वन मागीर ते ताका भायर येवन तातूंतल्यान इफ इज नॉट इनवॉल्व नाजाल्यारूच गव्हर्नन्सान ट्रस्ट येतलो जाय कसो येतलो ट्रस्टूच येवचो ना मॅजिस्ट्रेट इन्क्वायरी सोंपोवनी म्हणटा वी वील फायंड आउट सगळ्यांक जाणा मागीर कितें जाता ती सोंपोवनी पण तूं सेम चार्जीस लाय न्ही तांकां कितें तांकांय अशें सस्पेंड करून दवरतले तुवें बिजनेस करप ना म्हणून ना ताका कल्पेबल लायतात न्ही सो दीस पीपल आर मोर कल्पेबल
इफ यू लॉजीक पळयल्या बिकॉज दे आर इन पोजिशन ऑफ पावर आनी खंयच्याय हातून पावर स्ट्रक्चरान जो वयर आसता पळय इज ऑलवेज मोर रिस्पॉन्सिबल एंड ऑलवेज मोर कल्पेबल. दे वूड हॅव स्टॉप्ड इट फ्रॉम करूं नाशिल्लें जाल्यार लागपाचें न्हय. सो तांकां सस्पेंडूच कित्याक केल्या. तांकांय चार्ज करून. इफ माय फादर वॉज देर म्हाका दिसता नोईंग हीज आय हॅव सीन हिम फॉर सो मेनी इयर्स. म्हणजे हांव पयलीं ल्हान आसतना नो पण एटलिस्ट 30 years म्हणजे म्हाका नॉलेज येवपाक लागल्या पासून व्हडलो 10 वर्साचो बी जाल्या पासून हांव सीन इट तें म्हाका मेमरीन वतलें न्ही तांचे बिहेवियर ते कशे वागता. ताचे वयल्यान हांव सांगता यू वूड हॅव डन दीस. यू वूड हॅव मेड इट अ एग्जाम्पल. म्हणजे खंयच्याच गव्हर्मेंट ऑफिसराक 10 वेळा विचार करचो पडटलो नेक्स्ट टायम असलें कितें करतना. आमी आतां जॉब स्कॅम उलयता ते जॉब स्कॅम जाल्यार म्हाका उलोवपाचेंच ना कित्याक ते फूल ते नाटक केल्लें पळय पुलिसांनी इट अपियर्स एज इफ ते धाप्पा खातीर केल्या भशेन नॉट टू इन्वेस्टिगेट इट. ती थंय आतां कोण ती पुजा नायक बॉब मारता आपले नार्को टेस्ट कर म्हणून आनी हरशीं ह्युमन रायट्स वाले बॉब मारतात नार्को टेस्ट नाका इट इज लायक सायकोलॉजिकल कितें आनी हें आनी तें कळ्ळें न्ही इट एफेक्ट्स द हे ही सांगता आपली कर म्हणून आनी हें ताची करना. सो होल एपिसोड तांकां रावंड अप केले पळय 10 जाणांक कितले ते बायलांक वॉज टू कवर अप काय कितें अशें लोकांक कित्याक दिसचें ना. आनी हाव वूड यू गेट कॉन्फिडन्स. सो कॉन्फिडन्स हाडपाक गव्हर्नन्साक हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन पळय तांकां धरले पळय बोवाळ जावन आनी सगळ्या सेंट्रल एजन्सीजांनी थायलँडाक कॉन्टेक्ट करून पळय व्हेरी गूड. कळ्ळें इट इज एक्सिलंट. यू एप्रिशिएट सो फास्ट विदिन नो टायम बोवाळ येतो जालो की दे डीड इट. सो दॅट्स व्हेरी गूड. पण हे चार्जीस लाय हांचेर यू वूड हॅव डन इट. माय फादर वूड हॅव डन टू मेक इट अ एग्जाम्पल. हे पण जे आता ज्या लॉजिकान दे आर बींग चार्ज विथ कल्पेबल होमिसाइड सेम लॉजीक एप्लायज टू दीस पीपल. सो दॅट देर इज कॉन्फिडन्स इन गव्हर्नन्स आनी एक खरें कितें तरी करतले हाचो हे येवपाक. आनी ते जॉबान बी जर मेळ्ळा पयशे दिवन जर जॉबा मेळ्ळा वी हॅव सिस्टमेकूच केलां आमी करप्शन. मागीर ते आपले रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कसो हक्क समजतात. ROI करता. ROI कशी आमी इतले लाख दिले खंयच्या LDCक 7-8 लाख आनी खंयच्या 17 लाख इन्स्पेक्टर असले 50 लाख तो कितें करतलो. ताका ROI दी ताजे लोन खंयच्यान जमा करून घेतल्या शेजाऱ्यां कडल्यान बी पयशे ते भरपाक नाका परत दॅट इज वॉट बींग सीन हियर. या ट्रू. हांकां घाला कल्पेबल हे म्हणून मागीर सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसर 10 वेळा विचार करतले वाय आर यू नॉट डुईंग दॅट. हांगा एक दोन गजाल आसा. एक आसा म्हळ्यार तेन्नाचे ऑफिसर्सांनी एलाव केलें म्हणजे आनी आतांचे ऑफिसर्स जाणी जे निग्लेक्ट केले की आमी भायर गेले बरें दिसता जाणी हे सॉर्ट ऑफ निग्लेक्ट केले. आमी पळयलां जी एक्शन जाली ती तेन्नाच्या ऑफिसरांचेर आसा. डू यू बिलीव की आतांय जाणी जे दिसा हे जे घडटाले म्हणून द चीफ मिनिस्टर इज द फर्स्ट लॉ एनफोर्समेंट ऑफिसर ऑफ द स्टेट बीइंग चीफ मिनिस्टर एंड बीइंग होम मिनिस्टर. सो गव्हर्नन्सान कॉन्फिडन्स हाडपाक ऑल द नेसेसरी स्टेप एक्चुअल जेन्युअनली जावंक जाय नॉट टू हे आनी ते जालें न्ही आपोआप ट्रस्ट येवपाक लागतलो. कळ्ळें न्ही. सो ते जावपाक जाय. आज म्हाका खूब फॉरवर्ड्स धाडटा वी मिस यू भाई बी म्हणून. ते कित्याक येता आसतलें अशें दिसता. हांवें पयरूच सांगलें तुका कांयच फरक दिसना इन एडमिनिस्ट्रेशन. तूं म्हाका जेन्युअनली सांगूं शकता की पर्रीकराचें एडमिनिस्ट्रेशन वॉज अशें हे पकड नाशिल्ली अशी. पकड हाडची पडटली. सो आय रिक्वेस्ट चीफ मिनिस्टर ही अशी स्ट्रिक्ट हे घेवन यू कॅन ब्रिंग बॅक द कॉन्फिडन्स. बट वी हॅव नॉट लायक खुबशे जाण म्हणटा आतां भायर गेल्ले आसा सद्या पोस्ट कोवीड जे तरेन दिल्लीकार आयले. इवन ही यूज टू से दीस की एडमिनिस्ट्रेशन इज लायक वॉटर. बाटले कसल्या बाटलेन घालता ताचो शेप येता ताका. वांकडी तिकडी बाटली तातूंत घातले जाल्यार तो वांकडो तिकडोच शेप येता. बिकॉज हातूंत कितें जाला म्हाका गट फिलींग आसा की मदीं 2 एक IPS आनी IAS ऑफिसरांनी एक्शन घेवपाक प्रिवेंट केलें. इतलेंच न्हय हो प्रश्न संकल आमोणकर हू इज अ रुलींग MLA आनी एसेंब्लीन काडला न्ही. सारकें सेम संकल्प आमोणकर इज फ्रॉम वास्को. ताणें हांगाचो विशय कितें आय डोंट नो पण ताणें काडला एसेंब्लीन. आनी ताका आन्सर दिला की आमी पळयता म्हणून. रेव्हेन्यू मिनिस्टर आमचो पणजेचो स्पेशलिस्ट ताणेंय आन्सर दिला दिसता इफ आय एम नॉट करेक्ट रॉंग. सो गव्हर्मेंटाक एसेंब्लीन विशय पाविल्लो आनी कांयच जायना म्हणजे सामकेच दिसतलें न्ही लोकांक कितें आनी कितें दिसतलें. खुबशे जाण अशे हेल्पलेस. म्हाका जाणा मनोहर पर्रीकर हॅड टू कम एट 2 AM इन द नायट
कोणे तरी नवो पाटो ब्रिज बांदला थंय कितें क्रॅक वेर आयल्या म्हणून पेपरार आयली ती इन्स्पेक्ट करपाक भायर देऊन पळयल्यार ती एक्सपान्शन जॉयंट आसता पळय ताचेर ते डामर डायरेक्ट घालतात ते कितें हांगा स्टॉप करून परत चालू करना आनी मागीर ते थोड्या तेंपान तो एक्सपान्शन जॉयंटांतलो डामर भितर पडटा सकयल पडटा आनी तो क्रॅक कसो दिसता सो दॅट वॉज इट कळ्ळें पण हांगा एसेंब्लीन आयिल्ल्यो गजाली यू डोंट म्हणजे टेक सिरियसली समवन इज प्रोटेक्टिंग म्हणटा तूं ऑर समवन देन आय डोंट नो पण खूबदां कितें जाला वीच आय हॅव एक्सपिरियन्स हांगा हे IPS IAS आसा पळय तांकां गोंयचें कांय पडिल्लें ना दे कम हियर एज अ हॉलिडे आनी एन्जॉयमेंट पोस्टींग कोणाक जाय आसता हांगा रिटायरमेंटाक जागो फाटीं पळयल्या न्ही जो चीफ सेक्रेटरीचो स्वताच बसून ताणें ऑर्चर्ड कन्वर्ट करून मागीर जागो विकत घेतला फाटीं DGPचो हे येयल्लो कितें तरी एविक्ट करतना कळ्ळें लिंक सो तांकां तें आसता भायल्या भायर सुद्दां हे दिल्लीचे बी बिझनेसमॅन आसा दे कॅन डायरेक्टली मे बी इन्फ्लुयन्स तांकां थंय लावन हांकां खबरूच ना किंवा हांकां शामील केल्या भितर हांगाच्या ऑफिसर्सांक कळ्ळें ऑर हे भिल्यात वन ऑफ द टू तांणी सांगलें डोंट टेक एक्शन सो म्हणून कल्पेबल हे लागपाक लागले न्ही मागीर सगळे जाण नो वी वील फॉलो द लॉ नाल्यार बरोवन दी म्हणटा बरोवन दी म्हणून सांगतले तुका एक्शन घेवं नाका म्हणून कळ्ळें सो इदर यू आर कॉम्प्लिसीट हांगाचे जे ऑफिसर्स कोण आसा ऑर दे आर इनकॉम्पिटंट ऑर ते भिवून तांणी प्रेशर येता म्हणून उगी बसले ट्रू पूण आतां डू यू बिलीव की हाता भायर गेला की वी कॅन स्टील यू कॅन इफ यू आतां हांवें सांगलां ते वन सजेशन इफ चीफ मिनिस्टर्स गो हेड यू कॅन रिवर्स इट न्ही आतां जे बीच बेल्टान जाल्ले आसा दीस इज अ व्हेरी जनरल क्वेश्चन बीच बेल्टान जे तरेन चल्ला नॉट टू म्हणजे इट इज अ व्हेरी बॅड वे बट दीस इन्सिडंट जाला इट सेल्फ कॅन गिव अ इम्पेटस टू करेक्शन लार्ज स्केल करेक्शन एंड दॅट शूड बी यूज्ड टू करेक्ट लॉट ऑफ रिझेंटमेंट इन गोवन्स कळ्ळें कितें चल्लां पळय तातूंत म्हाका दिसता एंड दॅट इज नॉट गूड फॉर द कंट्री ऑल्सो की अशें एक पॉप्युलेशन इज रिझेंटफूल कितें चल्लां टू देर स्टेट सो लार्ज स्केल करेक्शन करपाकूय ऑपॉर्च्युनिटी आसा मागीर अशें जावचें पडलें इज अ व्हेरी सॅड थिंग पण ही आतां जाला जाल्यार ते ऑपॉर्च्युनिटी घेवन लॉट ऑफ करेक्शन कॅन बी डन इफ ही वॉज देर आय एम शुअर करेक्शनाचेर एक्शन जावपाक लागता मदीं नायजेरियनाचो इश्यू जाल्लो तेन्ना मनोहर पर्रीकर वॉज चीफ मिनिस्टर इफ यू रिमेंबर तो मर्डर बी जाल्लो दॅट लॉट ऑफ करेक्शन्स वेर डन देन ऑब्वियसली यू हॅव टू एनफोर्स द लॉ बट देन दे डोंट स्टे लायक ना ते आसता पण तो कॉन्स्टंट हे करत पडटा सो इट हॅज टू कम फ्रॉम द हायस्ट लॉ एनफोर्समेंट ऑफिसर ऑफ द स्टेट दॅट इज चीफ मिनिस्टर थंयच्यानूच म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता की हांवें जे सजेस्ट केलां गो विथ दॅट रावट टॉक टू द लॉ डिपार्टमेंट अगेन दीस क्वेश्चन इज बिकॉज यू हॅव सीन क्लोजली फंक्शनिंग ऑफ चीफ मिनिस्टर बिकॉज युअर फादर वॉज चीफ मिनिस्टर चीफ मिनिस्टराक खबर आसता ह्यो सगळ्यो गजाली कितें आसता जाणा एक भंय करचो पडटा चीफ मिनिस्टराक जर कळ्ळें जाल्यार कितें जातलें ह्या भयानूय अर्द्यो गजाली जायना मागीर सगळ्योच गजाली कितें चीफ मिनिस्टरा कडेन आतां जाल्या आतां हो तर एसेंब्लीर उलयला सो आय डोंट नो कितले खबर आसतलें संकल्प आमोणकारानूच हो विशय ह्याच हाचो दिसता न्ही तो एसेंब्लीन काडिल्लो न्ही आम जनरली ना सो सगळें तुका पण तुवें एक ग्रीप घेतली एडमिनिस्ट्रेशनाचे जाल्यार हे जनरली इतल्या हाचेर स्केलार जावं शकना सो ते करपाक यू हॅव टू बी स्ट्रिक्ट एन असले हे कायदे लावून आतां हाडचे पडटले नाव दीस इज वन वे यू कॅन गेट एडमिनिस्ट्रेशनाची गाडी ऑन ट्रॅक दुसरें एक आर्ग्युमेंट जाता वीच आय एम शुअर 100% येतलो की आमी जर आतां हे नायट क्लब बंद केले आनी हें केलें जाल्यार आमचें टुरिजम अफेक्ट जातलें हाव डू यू एड्रेस दॅट ना यू रेग्युलेट न्ही द प्रॉब्लेम इज नॉट हे कोणाचो बिजनेस प्रॉब्लेम इज द इल्लिगॅलिटीज आनी हफ्ते खावपाकूच इल्लिगॅलिटीज आर अलावड लिगल हातूंतल्यान जनरली चड हफ्ते खावपाक येवचे ना कळ्ळें न्ही आनी हांव कितें हफ्ते कितें हाणें खालें ताणें खालें म्हणना इधर ते आवटसायड हे आसा पळय ब्युरोक्रेट्स तेय इनवॉल्ड आसूं शकता इट इज गोवा हॅज बिकम लायक अ कॅश काव हांगच्यान खरोडून काड जो पर्यंत जमता इतले खरोडून काड कळ्ळें न्ही आनी तो हे रिझेंटमेंट लोकांनी दिसता इज दॅट बिकॉज पीपल कॅन सेन्स इट आनी इल्लिगॅलिटीज कित्याक दिता सो दॅट हे तो इल्लिगल आसा जाल्यार ही इज ऑब्लायज्ड दॅट इज अ स्कोप टू ही इज ऑब्लायज ताचो बंद करता म्हणटा न्ही आनी लॉस सुद्दां वापरता 10च्या पयलीं मागीर तुका म्युजीक चालू दवरपाक हफ्ते घातात कळ्ळें कायद्याचो वापर हय सो आतां तो तुवें
हे स्ट्रिक्ट करून एक्शन घेतली आपोआप बंद जातली आपोआप दिसतालें की अरे कितें तरी सारकें जाता म्हणून सो म्हजी अपील आसा चीफ मिनिस्टरा कडेन की ब्रिंग द बूक ब्रिंग देम टू being the book of law on these culprits. कळलं न्ही दॅट विल गिव अ गुड सिग्नल टू ऑल द ऑफिसर्स की henceforth they won't indulge in something which is So which could be the biggest tribute to Manohar Parrikar on this good governance will be the best rule. रामराज्य रामराज्य जावंक जाय आमी रामाच्यो प्रतिमा बी लायता रामाची स्टॅच्यू आयला सध्या रामराज्य येवपाचें हय सो रामराज्य म्हणजे गूड गव्हर्नन्स हांव तितल्या हाचेर कलियुगान जातलें अशें म्हणना अशें न्ही की वेन ही वॉज देर प्रत्येक जाण कितें हें आशिल्लें बट एक ताजी पकड आशिल्ली कितें चुकीचें कळ्ळें एकदां 300 पावर हातून जॉब्स विकपाचे ताजे कानार पडले कळ्ळें न्ही ताणें स्क्रॅप केलें समजा कळ्ळें एक कोण तरी मिनिस्टर तें करपाक सोदता ताका ही जस्ट गॉट अ हिंट कळ्ळें न्ही ही जस्ट स्क्रॅप द एंटायर प्रोसेस सो अशें न्ही की सगळ्याच गजाली सारक्यो जातल्यो बट एक गव्हर्मेंटान एक इंटेंट दाखोवंक जाय टुवर्ड्स गूड गव्हर्नन्स ती दाखयल्या बऱ्योचश्यो गजाली लार्ज स्केल हाचेर यू कॅन करेक्ट स्मॉल थिंग्स बिकॉज ऑफ द टुरिस्ट आनी कांय नेचर ऑफ टुरिजम त्यो जायत रावतल्यो इवन पणजेन जे स्पा हांव बोवाळ घालता पळय ते मॅनी आर इल्लिगल न्ही यू कंट्रोल न्ही तो मेयर सांगता 15 ते 20 आसा हांव 15 ते 20 तुका एका कॉर्नरार दाखयता रावंड 18 जून रोडार 18 जून रोड वीच इज नेम्ड आफ्टर क्रांती गोंयची थंय आतां हें जालें सो 15-20 थंयच आसा म्हणजे उरलेले सगळे इल्लिगल जाले ना सो हे रेग्युलेशन हाडून हें करप आनी हो इंटेंट गव्हर्मेंटाकूच दाखोवचो पडटलो गव्हर्मेंटान तो इंटेंट सुद्दां दाखयलो न्ही ट्रस्ट आपोआप येतलो कळ्ळें गव्हर्नन्सार आनी गव्हर्मेंटा ओके हें बरोबर चल्लां पण अशें दिसता की कितें तरी लिपोवपाक जाता कितें तरी हें जाता अशें जर फिलींग आयलें वेदर इट इज ट्रू ऑर नॉट देन ते सदांच उरतले आनी कॉन्फिडन्स लेवल डावन जातलो सो फॉर द कॉन्फिडन्स ही केस शूड बी मेड अ एग्जाम्पल सो दॅट देर आर करेक्टीव मेजर्स देव बरें करूं थँक्यू सो तूं वेळ दिलो म्हणून थँक्यू हे आशिल्ले उत्पल पर्रीकर अँड द टेक अवे फ्रॉम दीस एंटायर इंटरव्यू इज वन ऑफकोर्स जे जाणी मनोहर पर्रीकर हांचे बरोबर काम केलां किंवा तांचें कार्य पळयलां तांचे खातीर दीस पिक्चर्स आर एक्चुअली डावन द मेमरी लेन ट्रीप म्हणटा तशी यू कॅन एक्चुअली वॉक द डावन द मेमरी लेन अँड सेकेंडली हें जें जालां तें वायट जालां बच फायरा विशीं उलयतां आनी ते जर करेक्टीव मेजर्स करपाचे आसत जाल्यार सरकारान ते एक्शन घेवचीच पडटली अँड वी आर वेटींग फॉर दी प्रॉम्प्ट एक्शन रायट नाव जाका लागून असल्यो इन्सिडंट्स परत जावच्यो ना आनी लोकांचो कॉन्फिडन्स आसा पळय तो परत येतलो तुमी पळयतात गोवन न्यूज.